पडलो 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 म्हणटा. तेरे जाले, तायकिळो जालो, काळे आळू आणि हे पाचवे आळू. तेरे तेरे म्हणटा एका पाचवेल्याक आणि एका आळू म्हणटा. चला ये कोणाक जाय तेंच्यांनी व्हरा. आणि हो तायकिळो मातसो बरोच जून जाला, व्हडलो जाला तो. ल्हान आसतना खावप, हे आतां हाडूंक लागतली पानां. पळय एका वचपाक मेकअप करून रावला. आवय गे देवा. चला पोतयो शिवया आमी. कसल्यो? हेच्यो कपड्याच्यो. नंबर दिता येया, ग्रुपान जॉईन जावया. ग्रुप करुया आमी 4-5 जाणांचो. कितें? आनी पोतयांचो बिजनेस करुया. चला म्हाजो नंबर घेया आनी म्हाका फोन करून येया. दोगा तिगा खूब जाली. 90 22 72 06 आणि 75. चला ये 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 म्हणटा. चला आमी बिझनेस चालू करुया. हरशीं म्हणून त्यो प्लास्टिकच्यो पिशव्यो बंद केल्ल्यो आसा. दुकानांनी बी दिना आतां. पोती हाडली काय म्हणून विचारता. इतले आमचे दुकानकार बरी जाणा. हांगा जितली दुकानकारां आसा न्ही ती पिशवी हाडली काय म्हणटा. पिशवी ही पळय हेंकां पिशवी हाडली. पिशवी हाडली काय म्हणटा घरा कडल्यान. पोतयो बंद केल्ल्यो आसा, प्लास्टिकच्यो दिना आतां. इतली आमची दुकानकारां बरी. चला दोगा तिगा जाणां ये, नंबर दिल्लो आसा. फोन करा म्हाका. आमी हो बिझनेस चालू करुया आनी आमच्या कडेन कांय जायना. यो हे शिवपाचे, पोतयो शिवपाच्यो. कितें तरी करूंक जाय उठाठाई. बेश्टे बसून खावंक जायना. पांयार पांय आनी हातीर हात दवरूंक जायना. हांगा म्हातारी कोतारी रांदपाचो बिझनेस करता. म्हाका रांदूंक बरें जमना. कितें म्हाका येयलेलें काम तें बिझनेस म्हाका येयलेलो तो. तूं दिवं शकता काय म्हणून हांवें म्हटलें ना. पण शिवून दिवं शकता पोतयो बी हांव. पोतयो म्हणिना, थैल्यो. जे कपड्याच्यो आसता तेका थैल्यो म्हणटा आनी प्लास्टिकच्यो आसता तेका पोतयो. नंबर दिल्ले आसा. कोणी तरी फोन करा आनी येया शिवपाक. शिवया, मिशीन बी आसा. कितें खंयच जागो ना जाल्यार प्लास्टीक घालून बसुया. कित्याक आमचे जाल्यार अशी दैना जाल्ली आसा घराची. अशी दैना जाल्ली आसा आमच्या घराची. पळय इतले दीस हांवें पळय अशें शिवता हें करतालें, जेवतालें. हे पळय नाल्ल आनी ही सोण्णां आनी ही म्हाजी चूल. हे पळय म्हाज्या घराची अशी दैना जाल्ली आसा. आमी प्लास्टीक घालून शिवया. कितें? हे पळय हे म्हाजी रांदपाची कूड. हे पळय मिशीन. ते म्हाज्या मैत्रिणीन दिल्लें म्हाका. पयशे बी कांय घेतले ना. हे पळय बरें आसा. तेची फळी घातली हांवें 1200 रुपयाची हाडून. 1200 रुपयाची हाडून फळी घातली हांवें. मेस्ता कडल्यान फिटींग करून घेतली. मोटर बसूंक ना कित्याक तितलें म्हाज्या कडेन शिवपाक फास्ट जायना म्हणून मोटर बसूंक ना. दोरयेचेर शिवता. हे कुलूप. हे पळय कुलूप खंयच घालून वचपाचें ना. कितें कुलूप घालून खंयच वचपाचें ना. कुलपाची अशी दैना जाता मागीर. कशी जाता ही पळय अशी. ही पळय कुलपाची दैना.
म्हाज्या मैत्रिणीन मिशीन दिल्लें. खंयची मैत्रीण जाणा, हांव टेलराक हांगा शिवपाक वयतालें कंपनीन. तर कंपनीच्या फ्रेंडशीप जाली आमची दोगांची. एकाच डब्यान जेवली, तेंगेर रावले. मागीर तेका ते काकूट येयली. पिजलेले घालून हांव भोंवतालें म्हणून मागीर तेणें म्हाका पयशे घेयनासतना मिशीन दिला. आनी ते आज हांव तुमकां आपयता. हे आमी पिशव्यो शिवया हेच्यो. प्लास्टीकच्यो पिशव्यो बंद केल्ल्यो आसा जाल्यार आमी कपड्याच्यो शिवया. कितें 1200 रुपयाची फळी घातला मार्केटांतल्यान हाडून. मेस्ताक हाडला. मेस्तान ती टायट फिटींग केले, ते स्क्रू बी लायले. नाजाल्यार ती फळी हालताली. फळी बेश्टी तूं एका लावंक कळना. त्या मिशिनाक मेस्ताक हाडून फीट करची पडटा फळी. हे पळय कितें जाला म्हाज्या घराचो अवतार. हे पळय हे म्हाजें न्हिदपाचें हे हाटून पळया. इल्लो जागो सुको आसा जाल्यार तेंचो संवसार पाड पडूं न्ही म्हणटा. दुसऱ्याचे खावंक सोदता तेंचो संवसाराक उजो भेटू. हो वॉशरूम म्हाजो, टॉयलेट. आनी हे घासपाचें आयदन करून घेतला. गांवठी केला चिऱ्याचें. खूब वर्सां जालीं. हे पळय वॉशरूमाचें पळय. आनी हो पळय हे पळय पत्रो. प्लास्टीक घालुया आनी शिवपाक कट करून शिवुया. कितें हे बॉक्स म्हाजे, हेच्यार शिवुया आमी कट करून. आं कितें हांगा कटींग करुया आमी पिशव्यो. हेच्यार आमी कटींग करुया पिशव्यो आनी हांगा शिवुया. पावसान परत बाय काळोख केलो. परत म्हणटा पावसान काळोख केलो.